तुमचेरच सत्रायसो दोळो दवरा. तुमचेरच सत्रायसो दोळो दवरा. देवाचें उतर आयकून आमचीच जिणयेंतलें कितें उणेपण आसा तें सारकें करूंक कालतीं जावन देवाच्या पांयां तळा आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, गेल्या त्या शुक्रारा दीस 10:30 वरार हांगा आमकां ब्रेक आसता त्या वेळार एक भयण म्हाका थंय कॅन्टिना लागीं मेळ्ळी आनी उलोवंक लागली. तिणें म्हणलें, ब्रदर, हांव हर एका दिसा वॉट्सॅपार हांगा तावन देवाचें उतर धाडटात तें हांव आयकाता. आनी पूण म्हजो येजमान बारी उसांबळ जाता त्या दाळा, ताका तें सोंसना. आनी गेल्या त्या ब्रेस्तारा दिसा हांव वॉट्सॅपार शिकवण आयकोन आसली, तुमचीच शिकवण हांव आयकोन आसली. आनी आयकोन आसतना तो आयलो, भायर तो भितर आयलो आनी म्हणा लागलो, काले तें करकार कितें आयकताय तूं? मदीक हिराराय जाता, बंद करते म्हण सांगून भितर गेलो. हांवें म्हणलें, तुका कान आसल्यार आयक, जाय जाल्यार आयक, ना जाल्यार सोड, म्हाका कितें दोस्ताय, हांव आयकता म्हणून तो भितर गेलो ब्रदर आनी हांव आयकोनूच आसली. भितर गेल्या उपरांत भितर वचून इल्लें काम करून भायर येताना इणें आनी इल्लो वॉल्यूम कितें केलें चडयलो खंय. तो वॉल्यूम चडयल्या उपरांत तो आनी बिजोड जालो. कळ्ळें तें करकार कित्याक तें बंद करिनाय. आनी कोण तो बोब मारता, कोण तो? ताका इल्लें हळू उलोवंक जायना की तो बोब घालता कित्याक म्हणटाना इणें म्हणलें खंय, तो तुज्या बरींच कितें करता, बोब घालता. मोगाळ बाबा भयण्यांनो, आज तुमी आयकला, ती आयकून दीत, हें आयकनासतना रावोवन दीत, पूण आमकां उलोवंक आसा की ना? आसा मोगाळ बाबा भयण्यांनो. आनी वडोली फादर जेरीन सांगलें, उलयतल्याक उलयतलो एकलो आसा पूण आयकनात, नास कोणाचो जाता? उलयतल्याचो नास गी हटान या गर्वान आयकना जाल्यार आयकनातलो नास जाता म्हण आमी आयकले मोगाळ बाबा भयण्यांनो. देखून ओडोली फादर जेरीन तो हात्रासान जाल्लो बरो दाखलो दिलो वय मू. हात्रास गांवांत कितें जालें, एक स्वामी सत्संग करनासलो वय मू. 2.5 लाख गी, 2.5 लाख लोक. पाद्र्याबान सारकें सांगलें, आयकोन पाटी वशेत आसले वय मू. आयकल्या उपरांत ताणें कितें केलें, ताका आपडूंक जाय आसलें, आपडूंक गेले आनी लोकां वयर लोक पडोवन कितले जाण मेले, 130 जाणां सुमार मेले. आनी 300 लोक आनी सिरियस आसा तातूंत, हातपांय कुडके जाल्ले आनी अशें मार जाले. 300 लोक आसा सिरियस. मोगाळ बाबा भयण्यांनो, आमी खाली आयकल्यार बरेंपण जाता की जायना? आयकोन गेल्यार पावता की पावना? खाली आयकोन गेल्ले जाल्यार तांकांय कांय प्रॉब्लेम नातले. आनी कालच्या दिसा हांगा भाव डेनीस आसा तुमचे मदें बसून, ताणें हांगा बऱ्यांतली बरी साक्ष दिला काल दनपारां. ताणें म्हळें, तो संतोष सोदून गेल्लो खंय. कितें सोदून गेल्लो? संतोष सोदून बॉम्बे गेलो खंय, बॉम्बे मेळोना. USA गेलो खंय, USA मेळोना. मागीर फिलिपायनांतल्या मानिलांत गेलो, थंयसरी मेळोना. परत्यान गांवांक आयलो, पाटी आयलो खंय. ताज्या उपरांत पूण क्षेत्राक गेलो खंय, पूण क्षेत्रांतय मेळोना. निमाणें तो म्हणटा हांगा आयलो. हांगा म्हज्या आत्मीक वडिलान देवाचें उतर अर्थून ताचो विवर दिलो आनी ह्या जाग्यार म्हाका संतोष मेळ्ळो म्हणलें ताणें. कोणें ताका संतोष फादर जेरीन दिलो गी? कोणें दिलो? हांगा येवन देवाचें उतर आयकलें, मानून घेतलें, ताका आनी ताच्या कुटुंबाक आज संतोष मेळ्ळो म्हूण ताणें सांगलें मोगाळ बाबा भयण्यांनो. मात्र न्ही उडोलो फादर जेरीन म्हज्याच गांवचो भाव पिटर वय मू, त्या पिटराचो दाखलो दिलो. तो एकलोच आयिल्लो वस्ती रेतेरीक. 5 दीस ताणें देवाचें उतर आयकलें. आयकून मागीर आज देवाचें उतर हांव आयकून बरो जालो म्हूण ताणें साक्ष दिली वय मू. मात्र न्ही मागीर येतना ताज्या पत्नीक आपोवन हाडलें. ताज्या उपरांत आज येतना पुताक आपोवन हाडलें. आनी एक पूत बाकी आसा तो येतलो मोगाळ बाबा भयण्यांनो. आनी सगळें कुटाम आयकून कितें जोडटलें? बाच्यावी जोडटलें. कोण आयकतात तांकां बाच्यावी आसा की ना? आसा. आतां ह्या भयणींनी आमकां सांगलें, आमी मागणें करतना आमी देवा लागीं उलयता, देवाचें उतर वाचतना हें आयकतना देव आमचे लागीं उलयता म्हूण तिणें सांगलें. आनी बऱ्यांतलो बरो एक तिणें संदेश दिलो फादर जेरीन. तिका त्या भयणीक कितें सांगिल्लें, बाय हे संवसार आमी बदलूंक जायना पूण आमकां बदलूंक जाता की जायना? आज हें उतार तिका एकल्याक मात्र न्हय, फादर जेरीन दिल्लें आमकां सगळ्यांक मोगाळ भावा भयण्यांनो, संवसाराक आमी बदलूंक
जायना पूण आमकांच आमी बदलूंक जाता कसलेंय वातावरण आसूं दी आमकां आमी बदलूंक जाता की जायना आनी खंयच्या मनशा वरवीं बदलूंक जाता की सेवका वरवीं बदलूंक जाता की कोण आमकां बदलिता देवाचें उतर आमकां बदलिता आसा मू कितें म्हणटा ताका पवित्र पुस्तक सरस्वराचें धर्मशास्त्र जाणवायांचें भंडार हें आयकतना तुका आनी म्हाका बदलावण येता की येना पळया आमी मोबायलां हाडटा वय मू 60, 70, 80 हजार या 1 लाख 1.5 लाख वरेक आमी मोबायलांक दिता वय मू आतां मोबायलां आमी पयशे दिवन हाडली म्हणून आमच्याच मर्जेन आमच्याच इच्छेन आमी चलोवंक जातात कितें ना तांचो सॉफ्टवेअर आसा आनी प्रोग्राम फिक्स केल्ले आसा त्या प्रमाणे तांच्या सिस्टमे प्रमाणे तुवें आनी हांवें चलयल्यार मात्र तीं चलतात म्हज्याच इच्छेन म्हज्याच कुशेन जियेता म्हळ्यार चलयता म्हळ्यार जाता की त्याच प्रमाणे हें पवित्र पुस्तक आसा पळया तुजे आनी म्हजे प्रोग्राम तांतूं फिक्स केलां तुजे आनी म्हजें सॉफ्टवेअर तांतूं घालां आमी कशें जियोंक जाय कशें चलोवंक जाय ते प्रोग्राम फिक्स केलां की करूं ना तें वाचतना तें आयकतना तें मानून घेतना हें मोबायल बरें चलता की चलना तें हँग जायना नाजाल्यार आमच्या इच्छेन आमी चलयतना तें हँग जाता ह्या तुमी जाणात आमी इलेक्ट्रिकल शॉपाक वता वय मू खंयची एक इलेक्ट्रिकल वस्त आमी घेतली म्हूण चिंता फ्रीज गी टीव्ही गी या AC गी आमी हाडली म्हूण चिंता आमी पयशे दिले म्हणून आमकां खुशी आसल्या बरी ती चलोवंक जाता की आमच्या इच्छेन ती चलोवंक जाता की जायना ताजे सांगत आमकां कितें दितात एक कॅटलॉग दितात त्या कॅटलॉगांत बरयल्लें आसा हाव टू यूज हाव टू ऑपरेट हाव टू वर्क म्हण बरयलां की बरोवना तें ऑपरेट करचें कशें तें चलोवचें कशें कितली स्पीड कितलो वेळ सगळें तातूंत बरयलां त्याच प्रमाणे तुज्या आनी म्हज्या ह्या जिणयेच्या भंडाराचो कॅटलॉग पवित्र पुस्तक आनी तुवें आनी हांवें कशें ऑपरेट करीचें हाव टू यूज हाव टू ऑपरेट हाव टू वर्क सगळें हाव टू स्लीप बरयलां की बरोवना बरयलां हें कॅटलॉग आमी यूज केल्यार तो पवित्र बायबल आमी यूज केल्यार आमकां सगळें समजता मोगाळ भावा भयणानो हें देवाचें उतर आयकतना सगळें बरेंपण जाता तें मानून घेतना आणकी चड जाता आमी आतां पळय हर एक हप्त्यांत ह्या म्हयन्यांत म्हणिल्ल्या बरी आमी देवाचें उतर आयकूंक येता वय मू देव आमकां आयकूंक आपोवन हाडटा वय मू कित्याक देव आपोवन हाडटा आयकल्ल्या बरी आमी ताका चड लागीं जाता की जायना आयकल्ल्या बरी देवाक आमी लागीं जाता ह्या संवसारी संबंधाक ह्या मनशाक आमी कितें जाता पयस जाता मोगाळ भावा भयणानो आनी हांगा आयकूंक आयिल्ल्या बरी आमचे दीस जिणयेचे चडीत जातात की उणें जातात दीस उणें जावन आसा संवसारी जिणयेंतले पूण देवाक लागीं सरचे दीस आमचे कितें जावन आसात चडीत जावन आसात देखून तुमी जायत्या फावटी आयकलां दीस म्हयने वर्सां गेल्ल्या बरी आमी फोंडाक लागीं न्हय आमी खंय लागीं आमी सर्गाक लागीं हांगा आयिल्ल्या बरी आमी सर्गाक चड लागीं जावन आसा आमी हांगा हें न्हय पळय आमी चड संवसाराक आमी लागीं जावन वेतले आनी संवसारांत निमाणे एक दीस आमी घुसपडोवन वेतले हांव खंय वेतले म्हण आमकां कळचें ना हांगा आयिल्ल्या वरवीं आमचें फायनल डेस्टिनेशन कितें म्हण कळीत जाता की जायना हांगा आयिल्ल्या वरवीं कळटा निमाणें तुका आमकां खंय वचूंक आसा की म्हणून देखून मोगाळ भावा भयणीन जेजू क्रिस्त तुका आनी म्हाका सत्राय दिता सकाळीं जावन आमी सत्राय आयकूनच आसा वय मू वय की न्हय देवाचो एकलोच पूत जेजू क्रिस्त तुका आनी म्हाका सत्राय दिता ह्या संवसारांत तुवें आनी हांवें कशें जियोंक जाय कशें चलोवंक जाय कशें आमी आसूंक जाय आमी आयकुया लुकास एवंजेल अवस्वर 21:30 आनी 4 वास लूक 21:34 आमी वाचया तुमचेरच सत्रायेचो दोळो दवरा फेस्ता मार्चान अमल पियोण्यान आनी हे जिणयेच्या राटावळींनी तुमची अंतस्करणां दाट्टी जायत आनी तो दीस चिंती नाटलेल्या वेळार पास पडलेले बरी तुमचेर येत तो दीस म्हळ्यार खंयचो दीस तुज्या रोसाचो दीस गी तुज्या काजाराचो दीस गी खंयचो दीस जडतेचो दीस जजमेंट डे निमाणो दीस जडतेचो दीस केदाळा येता म्हण आमकां कोणाकी कळीत आसा गी हांगा कोणाकी कळीत ना जडतेचो दीस सांगो ना केदाळा म्हणून तुज्यान म्हणजे जजमेंट लेख दिवचो दीस मोगाळ भावा भयणानो आतां इस्काला भुरग्यांक टिचर सांगता कितें म्हणटा इतल्या तारीखेर तुमची फायनल एग्जाम आसा म्हणटा वय मू फायनल एग्जामाची डेट फिक्स जाल्ल्या तक्षण भुरगीं वाचचें
आनी आई वाचचे आनी बरोवची स्पीड चड करतात की करिनात त्याच प्रमाणे तुका आनी म्हाका हांगा मोगाळ भावा भयणीनो एक दीस फंदे का दिन अचानक आएगा म्हणटा हिंदी बायबल कौन सा दिन फंदा फंदा गले में फंदा ये फंदे का दिन अचानक आएगा बोल के नहीं आएगा कशें ती भुरगीं वाचची आनी बरोवची स्पीड चड करतात फायनल एग्जामा खातीर तुवें आनी हांवें आयकुची आनी भावार्थांत जिवची स्पीड चड करूंक आसा दिसान दीस हांगा येवन कितें करूंक आसा स्पीड उडोली फादर जेरीन सांगलें ही सत्राय तुमकां आज मात्र मेळ्ळ्या की तुका आनी म्हाका आमकां कितल्या फावटी ही सत्राय मेळोंक ना सोमयांतावन मेळ्ळा सेवकांतावन मेळ्ळा उतरांतावन मेळ्ळा आवय बापायतावन मेळ्ळा शिक्षकांतावन मेळ्ळा आमच्या फ्रेंड्सांतावन मेळ्ळा की मेळोना कितल्या फावटी कितल्या लोकांनी आमकां ही सत्राय दिला मोगाळ भावा भयण्यानो पूण आमी आनीकी हट्टी ह्या आमी मानून घेनातल्या बरी जीवन आसा पळया पाद्र्याबानी उडोलो आमकां सांगलें जेजू क्रिस्त तेज्या माय गांवांत आसलो वय मू माय गांवांत ताका मान नातुरलो अर्थ कितें ताज्या माय गांवच्या लोकांक ताणें सत्राय दिल्ली स्विकार करूंक ना तांणी कित्याक स्विकार करूं ना वो मरयेचो ताजे भाव आमचे मदें ताज्यो भयण्यो आमचे मदें तो जुजेचो पोतनिंगी तो हर एक दीस आमचे मदें आसा निंगी ओ एंड्रू ब्रदर ओ सदांचो निंगी हर एक दीस येता ताजी दनपारां शिकोवण आसा हर एक दीस आसा तो येता बोब मारता वेता मोगाळ भावा भयण्यानो पळया दाखलो दिता एका सेवकाची जिणी कशी आसूं दी ती तुका आनी म्हाका पडोवन गेला की सेवक कसोय आसूं दी ते तुका आनी म्हाका पडोवन गेला की गेल्या त्या दिसांनी ह्या भयणीन देवाचें उतर दिलें हांगा त्या भयणीन तो उल्लेख केल्लो सेवकाची जिणी कशी आसूं दी ती पळय नाकात तो कोणा विशयांत उलयता तें आयका म्हणलां कितें म्हणलां एका सेवकाची जिणी कशी आसूं दी तो कोणा विशयांत उलयता ताज्या विशयांत ताका आयका दाखलो दिता एक ह्या विशयांत आतां एकलो एक मनीस आमाल पिवणें चड पिवन तकलेक लागून वाटेर पडला तो वाटेर न्हिदोन आसा तूं त्या वाटेर चलोवन वचोन आसाय न्हिदोन पडला ताका उठोवंक जायना तकली उबारूंक जायना पूण तुका तो एक सत्राय दिता बाये ते मुखार वचनाका बाबा ते मुखार वचनाका उजो पेटला तूं लासून वेतलोय म्हणटा तूं सत्राय स्विकार करताय करिनाय सांग म्हाका करताय करिनाय ताका उठोवन धांवोंक जायना ताजो नास बरोवन दवरला पूण तुका तो सत्राय दिता की दिना ती आयकल्यार तुका फायदो आसा की ना बचावी आसा की ना त्याच प्रमाणे एक सेवक तो कसोय आसूं दी तें तुका आनी म्हाका पडोवन वचोना ताज्या माय गांवांत जेजू क्रिस्तान दिल्ली सत्राय घेवना कित्याक हो सदांचो मनीस आमी पळयल्लो मनीस आमी आयकल्लोचो मनीस हो कितें आमकां शिकयतलो देखून फादर जेरीन बऱ्यांतलो बरो एक दाखलोय आमकां दिलो सगळ्यांक आमकां कितें म्हळ्यार हांगा येवन आयकोन बरें जाल्ल्या लोकां तितलें म्हज्या कुटुंबांत बरेंपण जावं ना म्हणलें वय मू कित्याक ह्या वरवीं तुमकां कितें कळ्ळें कुटुंबांत याजक आसल्या वरवीं बरें जायना कुटुंबांत भावार्थ आसल्या वरवीं बरें म्हज्या कुटुंबांत याजक आसा पास्टर आसा शिकोवणदार आसा म्हणल्यार फुडें तुका आनी म्हाका बरें जायना त्या कुटुंबांत भावार्थ आसल्यार मात्र त्या कुटुंबाक देवाचो आदार मेळटा आनी उणेपण पयस जाता बऱ्यांतलो बरो दाखलो तुका आनी म्हाका गरजेचो मोगाळ बाबा भयण्यानो देखून तो दीस ती वेळ ती घडी केदाळा येतली अचानक येतली हांगा हर एक शुक्रार शनिवारा ती पती आनी पतीन बाव रॉनी डिसेल्वा हांगा खंय न्हू त्रास येता हर एका शुक्रारा येवन आसतली ती गेला त्या शुक्रारा येवन गेला घोव बायलां दोगी येवन गेला म्हज्या लागीं उलोवन गेला पोर मंगळारा दीस 12 वरां रातीर ताका हार्ट एटॅक जालें बुधवारा 4 वरां ताच्या मोर मातयेक लावन जालें ताका कळीत ना तो चिंतून आसलो जावंक पुरो आनी एका शुक्रारांगा रितीरीक येता म्हणून पूण तो अवकाश मेळ्ळो गी ना आमी जायतीं फाटीं घालता फाल्यां पळया परवां पळया येवच्या हप्त्यान पळया एक वर्स वचोन दी ना मोगाळ भावा भयणीनो हो अवकाश तुका आनी म्हाका परत्यान मेळचो ना आनी तो दीस ती घडी खेदाळा येतली तुका आनी म्हाका कळीत ना देखून सत्राय हेडिंग वाचतें कितें म्हणटा जेजू जागृत आसूंक सत्राय कितें आसूंक जागृत आसूंक सत्राय सत्रायन आसूंक
ऐका तुझो आनी म्हजो दीस गेल्ल्या बरी वेळ चड जाता की उणें जाता. 1 Corinthians chapter 7 verse 29 ऐका कितें म्हणटा देवाचें उतर. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र वस्वार 7 वळ 20 आनी 9 वाच. भावानो, हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें इतलेंच. निश्चित केल्लो वेळ मोटवो जायत आयलो. कितें जावन आयलो? निश्चित केल्लो वेळ कितें जावन आयलो? आपका समय कम होता जा रहा है. आपका समय कम होता जा रहा है. तुझो वेळ उणें जाते जाते आसा. हांगा 1 वराचें शिकोण काबार जाताच म्हज्या जिणयेचें 1 वार उणें जातलें मोगाळ भावा भयणानो. 1 वराची शिकोण जातास 1 वार म्हज्या जिणयेचें उणें जातलें. तुमी आयकोन जातास 1 वार तुमच्या जिणयेचें कितें जातें आसा? उणें जातें आसा. चत्रेन आयक, चीत दिवन आयक, भावार्थान आयक. उणें जातें आसा वेळ. पळया तुमी म्हाका सांगा आदांवचें हांव कितलें? आदांव पयलो मनीस 900. आदांवच्या काळार 900 वर्सां धरया. मागीर मुखार वचून मैजेचें हांव कितलें? 120. मैजेच्या काळार 120 वर्सां. मुखार वचून दावीद रायाच्या काळार हांव कितलें? 70 80 थंय बरयलां वय बायबलांत. बोळ 70 वर्सां बोळ आनी बालायकी आसल्यार 80 म्हूण बरयलां. तेज्या मुखार जेजू क्रिस्ताच्या काळार हांव कितलें? 30. आनी आतां मनीस आतां ते उणें करा 20 हत्ताक धरा. आनी एक दीस ह्या पृथ्वेर असो येतलो मोगाळ भाव भयणीनो, ही पृथ्वी इतली हीट जातली, ही धर्ण इतली हीट जातली की जल्म दिल्ली आवयक ह्या धरणेर पांय दवरूंक जावचे नात. आपलो जीव बाचाव करच्या खातीर त्या भुरग्याक ती सकला धरणीर दवरून त्या भुरग्या वयर ती उबे रावतली. त्या भुरग्याक जल्मल्या दिसच मरण पावचें पडटलें. मनशाच्या हांव उणें जावन जावन ह्या परिस्थितीक वेतलें. विळापाच्या बुकांत तें बरोवन घाला. असले कश्ट असले विघ्न वरां येतले. मनशाच्या हांव 930 वर्सां आज खंय पावलां? खंय येयलें? वर्सांनी मागीर म्हयने न्ही, मागीर हप्ते, मागीर दिसाक येतले. दिसाक हांव येतलें. तसली परिस्थिती आसा. एक पटी उलयतना फादर जेरीन त्या पटी वस्तेरे तरेन एक उतार सांगलें. आमी उलयता आसलें जेवणाच्या मेजार. तांणी म्हणलें आमी पुरा बसून आसले, हांव भाऊ स्टॅनी विक्रम विजय. आतां ह्या काळार आमी आसा पळय आमची 50-60 वर्सां जालीं. आमी भागी म्हणले. आमी कोण जावन आसा? भागी मोगाळ भावा भयणानो. आतां 50-60 वर्सां आमची जालीं. आमी भागी. मुखार येवच्या पिळगेक जल्मच्या भुरग्यांक असले कश्ट विघ्न वरें पृथ्वेर राखून आसात. तांतले आमी चुकल्या. ते आमकां मेळचे ना. आमी भागी. कित्याक वेळ उणें जाल्ल्या बरें विघ्न अनवारां कितें जातलीं? देखून तुजी जिणी पळयतना वेळ उणें जाला म्हूण तुजें काम पळयतना कळटा. वेळ उणें आसलेलो बेकार कामां करता गे, बेकार उलयता गे, फालतू उलयता गे, फालतू कामां करता गे. एकल्याक पळयतना कळटा म्हाका वेळ उणें आसा. फालतू कामां करूंक वेळ ना, लढाई झगडें करूंक वेळ ना, कोणाचो खबरो करूंक वेळ ना, कोणाक वायट करूंक म्हाका वेळ ना. उडोली फादर जेरीन सांगलें देवाचो मनीस एकलो आसता, एलोन विथ गॉड. वेळ ना ताका. एकलो आसा तो सरस्परा सांगता. तुम्ही चिंता तुमच्या आवय बापायनी तुमकां पोसतना एक 12-11-12 वरार तुमी उठल्यात वय मू. मागीर तुमी इस्कालाक वचूंक सुरू करतना एक 7-8 वरार तुमी उठल्यात वय मू. मागीर तुमी काम करूंक धरतना एक 5-6 वरार तुमी उठल्यात. आतां बायल भुरगीं जाल्या उपरांत 4 वरां उठोवंक पडटाय पडना. वेळ उणें जाता की न्हिदेचो चड जाता आसा. वेळ उणें जाता आसा. म्हज्या बापायच्या काळार आमी तिनी चेडवांक कांय ना, बारी बिंदास 25 वर्सांचो आसता पर्यंत बापाय काम करतलो. बरो खावन 12 वरां न्हिदतलो. ती 12 वचून हांवें काम करतना 8 जालीं, 9 जालीं, 3 जालीं, 2 जालीं. आतां बारी उणें जाला. कित्याक वेळ उणें जाता आसा म्हजो. एक बस्सार जायतो लोक पैण करनासलो. खंय बस्सार एक बायल मनीस आनी दादलो मनीस अशें एक सिटीर बसून आसली. बायल मनशाच्या माथ्यार बॅग पडल्या. लगेजीचे बॅगां पळय वयर आसतात. एक बॅग बस वयताना दडाबडा जावन पडलें. ती उठली, कुशीन बसल्या. दादल्याक 2 थापडां दिली, कांसुल्याक 2 दिले. तो ओगे बसलो. परत्यान तें बॅग पडलें तिच्या माथ्यार आनी एक पटी पडलें. उठोवन इणे परतून मारूंक वयतना अरे बहन बहन म्हणच्या पळय दिवन जालो तिणें. अरे काय का बहन,
मार जालें तिसरो मारलो कांसुलाक दिलें तो वगो आसा फाटल्या मनशान पाटी बसयल्या फाटल्या सिटीर आसल्या दादल्यान त्या बायलेक त्या भयणीक सांगलें खंय मॅडम तें बॅग ताजें न्हय तें म्हजें बॅग तूं ताका कित्याक मारताय म्हणटना ताजे वयल्यान रागान तुजें जाल्यार पडटना ताणें आडोवं नाका जाल्यार धरूं नाका जाल्यार ताज्या उपरांत बसार दुसरो लोक आसलो ही भयण चूक नासतना मारलें आनी उपरांत अशें उलोवचें आयकून 4-5 जाण उठले खंय भाई साहब आप एक बात बोलो हम लोग इसको देखेगा ह्या औरत को तू एक उतार सांग आमी पळयता म्हणटना त्या दादल्यान म्हळें खंय अळे नेक्स्ट स्टॉपार म्हाका देवोंक आसा म्हाका वचोंक आसा त्या भयणी लागीं लढाई करूंक म्हाका टायम जें उगडास दवरा कोणाय लेगीत लढाई करूंक कोणाय लेगीत झगडें करूंक या कोणाय लेगीत चिटकोन रावूंक आमकां वेळ ना म्हाका बाबा भयण्यानो टायम ना आज बुद्धवंत मनीस जाणवायचो मनीस अशें चिंता म्हजे लागीं वेळ ना वेळ उणें जाते आसा वेळ ना आमी आणकी फाल्यां पळया आमी आयकलें एजेकले प्रवादीच्या ग्रंथांत देवाचो सेवक उलयतना हट्टी जावन विद्रोही जावन तो उलोवन दी आमी आयकना ना वेळ ना म्हणटा देवाचें उतर आनी मुखार कितें म्हणटा देखून ह्या फुडां बायल आसलेल्यांनी बायल नासलेले बरी जियेचे कशें जियेची बायल आसलेल्यांनी बायल नासलेल्या बरी जियेची आतां हांव हांगा देवाचो सेवक देवाचें उतर दिता हांव बायल आसोनी नासलेल्या बरी जियेता पूण म्हजें बायल घोव आसोनी नासल्या बरी जियोंक ताका जाता गी पळय ना खंय कोण गी धाकल्या खातीर आतां 10 वरां 11 वरां जाताना अळे साहेब मास्ती सुटी कर हाड म्हणटा म्हज्या लागीं मास्ती सुटी कर म्हणटाना अळे साहेबिणी हांव एक शिकोणदार देवाचो मनीस म्हणटाना तूं शिकोणदार जाल्यार मुलकी जालें हांगा न्ही हांगा म्हजो घोव उडोली फादर जेरीन सांगलें वो आमचो सदांचो पूण आनी एकलो आसा उलयतलो आसा की ना सोरेस्परा देवान अब्राहमाक एक उतार दिलें तुमी जाणात वय मू कितें सांगलें अब्राहमाक तुज्या बापायक सोड तुज्या दायजांक सोड गोत्र्यांक सोड गांव सोड तुज्या पत्नीक साराक सांगाता घेवन वच बायलाक सोड म्हणो ना पत्नीक सोड म्हणो ना हांगाय म्हणटा तो अर्थ कितें म्हण समजून घेवची तुवें आनी हांवें बायल आसोनी नातल्या बरी जिवचें म्हळ्यार सोम्यांक दिवचो वेळ बायलेक दिनाका तुज्या आत्मीक जिविताक दिवचो वेळ बायलेक दिनाका सनवारा देवाचें उतर आयकोंक दिवचो वेळ बायलेक दिनाका देवाक मेळचो जागो बायलेक दिनाका देवाचें स्थान मान बायलेक दिनाका तूं देवाचो मनीस आज आयकलाय मू देवाच्या मनशाक घरांत आवन संवसारांत आवन कुटुंबांत आवन तो विंगड तुमकां मेळटलो सैरांत आवन संबंदांत आवन विंगड तो मेळटलो एलोन विथ गॉड म्हटलें फादर जेरीन परत्यान तुमकां सांगता देवाचो मनीस खाली शिकोवन दिल्ल्या वरवीं जायना मोगल बाबा भयण्यानो देवाचो मनीस ताज्या जिणे वरवीं लोक धरता वो कोण देवाचो मनीस गी म्हणून हांगा शिकोवन दिल्ल्या वरवीं हांव देवाचो मनीस जायना म्हजी जिणी तुमी पळोवन म्हाका सांगेत ओ देवाचो मनीस म्हजें उलोवणें म्हजो स्वभाव म्हजी साल पळोवन तुमी सांगेत ओ देवाचो मनीस न्हय उलयल्ल्या वरवीं सलमाव राई देवाचो मनीसच बेगीन न्हय देवान ताका आजी पात्रांवान उल्लेख केलो देवान ताका विंचून काडलें सोपान दिलें दर्शन दिलें जाणवाय दिली ग्रेसकाय दिली पुरा दिलें वय मू बायलो कितलो गेलो सांगा न्ही 300 रायकवर्णी वय मू आनी 600 उपापोतिणी ಒಟ್ಟು कितले जाले 1,000 ಹೆಂಡತಿಯರು एक बायलेक तो आज मेळ्ळो म्हण चिंतया आनी 1 लाख मेळोंक 3 वर्सां वयतात लेख घाला तुमी बसून एक बायलेक आज मेळ्ळो जाल्यार आनी एक बायल आनी एक तीच बायल आनी एक दीस मेळ्ळा जाल्यार कितलीं वर्सां वयतात 3 वर्सां उपरांत ती मेळ्ळ्यार अरे बहन कैसा है अरे मैं बहन नहीं मैं बीबी हूँ आता 3 वर्सां उपरांत म्हळ्यार ती भयण गी बायल गी म्हणटा ताका उडस आसा गी देवा खरें आमची परिस्थिती ती ना न्ही 1000 लोकांनी कोरोडामध्ये असल्यार आमची कोण म्हण आमकां कळटा कित्याक आसची देव एकच बायल एकच विश्वासी पण मोगळ बाबा भयण्यानो
देवी एक बायली एकच नाजाल्यार सलमाव राया बरी ती बायल गी बहीण गी म्हूण मागीर कळना. असली परिस्थिती तुवें हांवें करची न्ही, टायम ना, 10 जाणांक दवरूंक आतां वेळ ना. देखून बायल आसले न्ही, बायल नासलेल्या बरी. एक मागीर पाटियो धर्मदाची कृत्या वचवर एक 34 वेळ बायल नासल्या बरी जिवचें म्हळ्यार कशें जेजू म्हणटा. Act chapter 1:4 मुखार वाच, पयले वाच. एक पावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सरून वचने. पुरो इतलेंच पुरो. आतां जेरुसलेम म्हणटाना कितें? देवाचें घर, देवाचें निवास, ह्या देवाचो जागो, ह्या आत्मीक माहोल म्हण येता आमी. कसले माहोल? आतां हांगा कसले माहोल आसा? आत्मीक माहोल वयमू, आत्मीक सभा वयमू, आत्मीक लोक वयमू, भावार्थ्यांचो जागो वयमू. वो जागो बायलेकाचेर सोडचो न्ही तुवें आनी हांवें. जेजू म्हणटा जेरुसलेम सोडी नाकात, आत्मीक निवास सोडी नाकात, आत्मीक माहोल सोडून पयस वचा नाकात. ह्या माहोलांत आमी एक जावन रावाजे. देखून उडोली त्या पात्राबान आमकां काण दिलें. जेजूनच म्हणलें आपल्या बायलेचो, ह्या कुटुंबांचो, ह्या सैऱ्यादारांचो लेखावर तो मोग करता, तो म्हजो मोग करूंक योग्य न्हय म्हणलें मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून म्हाकाय आसा पतीन, आतां म्हजें बायल आसा. अब्रामा बरी हांव तिका सांगाताच घेवन एक रेतेरिकी येताना ये सायबिणी या म्हणटा हांव. अब्रामा कशें जालें? साराक सोडी नाका, सांगाता हांव घेवन येता रेतेरीक. आसा की ना? एक एवढी बालाकी बरी जाल्यार तूं वसय बाव या ना म्हणटा, बोस म्हणचें. पूण ती राव म्हणल्यार दिसाव रावना. आज पर्यंत हांगा इतली वर्सां जालीं नाका सैबा वसा नाका म्हणल्यार 7 वरें हांव रावना. एक मरण आसा, एक फंक्शन आसा, म्हजी माय येता, भाव येता, ना आज वरें हांव रावना. बायल आसो न्ही, नासल्या बरी तिच्या शिकवणेंत या तिच्या सालींत हांव बसना. कितें ती सांगता देवाच्या कामाक विरोध जाता तें हांव खरी ना. मुखार कितें म्हणटा? निश्चित केलो वेळ मोठो जायत आयलो. देखून ह्या फुडा बायल आसलेल्यांनी बायल नासलेले बरी जियेसय, रडतेल्यांनी रडा नासलेले बरी, रडतेल्यांनी रडा नासलेल्या बरी. सकाळी जावन तुमी आयकलां खंत दूख बेजाऱ्या संवसारांत आसलीच वय मू. पूण हांगा येतना ती खंत घेवन बसाची गी, ती दूख घेवन बसोंक आसा गी. ते रीण आसा, लोन आसा, घर ना, हांगा जाय गी ती खंत नाका म्हणटा. तूं रिणांत आसाय, लोनांत आसाय, या तुज्या घरा मरण जाल्लें हांगा कळोंकूच नजो मुस्कार पडटा. तितलें हांसोन कुशेन तुवें आनी हांवें बसोंक जाय. रडोंक आसा पूण आमी कशें दिसोंक जाय? दाखल्या खातीर सांगता, गोबायलाची डायवर्स केस आसली कोर्टांत. लास्ट फायनल दीस जजमेंट दिवचो जड्जान. निमाणें आतां डायवर्स जावचेंच म्हण जाता ना. जड्जान म्हळें की आज जावन घोवाक कितें सॅलरी आसा 50% कंप्लीट कोणाक वेतेली? बायलेक वेतेली म्हणटा. तें कोर्टाचे कॅटेगरी आसा पळय ताच्या भितर असो नाचलो, अशें ताणें डॅन्स केलें खंय. लॉयरान म्हळें खंय ही डॅन्स करचे आसचो संदर्भ न्हय सायबा, अर्दी सॅलरी बायलेक वयता म्हणटा. रडच्या जाग्यार तूं हांसताय म्हणटाना ताणें म्हणलें खंय अर्द बडी म्हज्या हाताक येता न्ही आनी मुखार. पयलो सगळो वचन आसलो, अर्द म्हणी येता न्ही. आतां तुमी इतलीं जाणां बसल्यात, खंत नातलीं कोणी आसात गी संवसारांत, कुटुंबांत, घरांत आसा गी ना? हर एक कडेन आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. खंत आसलीच आसा. आतां कालच्या दिसा बाद्रेबान तो उल्लेख केला. आतां बेळें करतात न्ही, बेसाय करतात, बेळें करतात. टोमाटेकार इतल्या कश्टांनी टोमाटे करतात, निमाणें तांकां मोल मेळना. 1 रुपया 8 आणे किलोक मेळटात. टोमाटे कितें करतात? स्ट्रायक करतात आनी पुरा रोडार उडयतात. तशें दूदवाले रोडार दूद उडयतात. ह्या अणसां विकतेले, बटाटे विकतेले ते स्ट्रायक करतात, ते रोडार उडयतात, स्ट्रायक करतात. बँकाकारांक खंत आसा गी ना? सांगा, बँकाकारांक टेन्शन ना गी, खंत ना गी? तेणी केन्ना स्ट्रायक केला गी? पयशे करना रोडार उडयले गी, उडोवन दीस पळयात. तांकांय खंत आसा पूण दाखोवन घेयनात. तुमी गे वसा तितल्या टेन्शनार आसतात. तुमी गेल्ल्या कळ्ळे येस सर, हॅलो मॅडम, वॉट कॅन आय डू फॉर यू सांगता ती सांगनात. इतल्या टेन्शनार ते असतात, इतलो भर तेंचेर आसा. मॅनेजर इतलो तांकां उलयता आसता पूण तांचे क्लायंट येताना एक स्मायल दिवन बरें उलयतात. आमी त्याच प्रमाणे हांगा आसूंक जाय मोगाळ भावा भयण्यानो. देवा मुखार त्याच प्रमाणे. कित्याक एका घडयेन तुज्यान म्हजी दूख, खंत, रडणें देव काडूंक शकता की शकना? मागीर हांगा पाटियो
उत्पत्तीचो बुक ऑफ स्वर 22-14 वाच बे. उत्पत्ती 20-14 वाच. अब्राहमान हां त्या जाग्याक यावे इरे म्हूण नांव दिलें. हां देखून आज पर्यंत अशें म्हणटात, दोंगरार सर्वेस्पोर आपणाकच पळोवंक दिता. पळया भावानी सकाळी स्तुती आराधना करतना तें नांव काडलें वय मू. यावे इरे. यावे म्हणल्यार यहोवा. YHWH. ताचो अर्थ कितें? यावेचो अर्थ कितें? सर्वेस्पोर पळयता. तुजी खंत पळयता. तुजी दूख पळयता. तुजें रडणें पळयता. तुजें विळाप पळयता. तुका रीण कितलें आसा तो पळयता. तुका पिडा कितली आसा तो पळयता. यावे इरे म्हळ्यार देव पळयता. तूं दोंगरार वच, तूं न्हंयत वच, कुडा भितर बंद करून बस, देव पळयता तुका. देवाची दिश्ट तुजेर आसा. अब्राहमाक कितें म्हणलें सरस्वरा देवान? तुज्या एकल्याच पुता इजाकाक घे, मोरिया पर्वतार वच, ताका बली भेटय. कितें केलें अब्राहमान? पुताक घेतलें, लांकूड घेतलें, सुरी घेतली आनी गेलो. बली भेटोवंक तयार जाता ना, देवान कितें म्हणलें ताका? हात बलये खातीर बकरो दिलो की दिवना? हांव पर्वतार आसा जाल्यार म्हजो सरस्व म्हाका पळयता. एकच पुताक बली दी म्हणल्यार दुसरो पूत ना म्हूण ताका कळीत आसा. पळया, एक एक पळय देव आमचे लागीं इल्लेशें आसा तें विचारूंक पुरो, पूण ताका कळीत आसा आसलेलें काण दिताय म्हणून. देव पळयता. देखून रडचो वेळ आसा पूण वडना. तुवें कशें रावचें? हांसोन राव, हांसोन जिये. आतां पाटी वच त्या उतराक. रडतेल्यांनी रडा नातलेले बरी. रडतेल्यांनी गेल्या त्या हप्त्यान ते फादर जेरीन हांगा शिकोवन दिला, आमी आयकला. याईराचें धू न्ही, जायराचें धू मरण पावलें वय चली मरण पावली. जेजू कितें म्हणटा? ती मरोंक ना, ती न्हिदल्या म्हणटा. त्या दळा तो एकदम रडो नासली. एक बरा कितें जातात? नाटक पळया तेंचो रडचो. नाटक निजायकी कळटा. तूं डीप रडण्यांत आसल्यार तुजी आवय या बापाय धू मेला, तुका हांसूंक येत की त्या वेळार? थंयसर पळया रडोनूच आसात. एकच बारा पळया ती चेंज जातात आनी मरोंक ना, ती न्हिदल्या म्हणटाना ती हांसतात. आमकांय आतां कोणी येवन एक देवाचो आमचें मरण जालें, मोगाचो घोव या पूत या बायल मेली, कोणी एक देवाचो सेवक येवन सांगता रडा नाका, तो मरोंक ना, तो न्हिदला म्हणल्यार तुमी हांसता. ती बारीक कश्ट न्ही गे, पूण देवाचे तर म्हणटा कित्याक निजाकी तो उठता की उठाना. ताका जीव सरस्वर पाटी निजाकी दिना. निजाकी तो न्हिदला उठता, जीव आसा. एक वेळ येतलो ताका जिवंत उठयतलो सरस्वर देव. आनी मागीर कुशाल करतेल्यांनी कुशाल करी नातलेले बरी. आणि विकती घेतलेल्यांनी आपणा लागीं कांयच नातलेले बरी जियेसे. वेपार वहिवाट करतेल्यांनी कालच्या शिकवण्यान तुमी आयकला वय मू. वेपार वहिवाट करचो कसो करता लोक म्हणून न्ही. आमास केदाळ जाता, काबार जाता म्हणून आमी राखोन आसा. साबात केदाळ काबार जाता म्हणून आमी राखोन आसा. कित्याक आमास एक अडकळ जाला बिजनेसाक, साबात एक अडकळ जाला बिजनेसाक काम करूंक. आनी आमी गोव मात्र न्ही, गोवांतलो पोल काणी विकतेल्या आनी तातूंय दुडू जमयतल्या म्हणून काल आमी आयकला वय मू. असलें करतेल्यांक मोगाळ बाबडीन आनी मोस वंचन करूंक वेळ ना, टायम ना, ते सोडा म्हणटा. आनी करूंक वेळ ना. न्यायनितीचो प्रामाणीकपणान जिवचो वेळ आयला. केदळा कितें जाता जाल्यार सांगूंक जायना. आनी मुखार तशेंच ह्या संवसाराच्या वस्तूंचो उपयोग करतेल्यांनी तांचो उपयोग करी नातलेले बरी जियेसे. चायनाची पॉलिसी भारी बरी लागता म्हाका. कसली पॉलिसी तांची? यूज एंड संवसारी वस्तू कितली मोलादीक या म्हारग जावं दी, यूज एंड थ्रो. इतलेंच ओडोली फादर जेरीन सांगलां. सर पदवीदार देव मात्र एकलो संपूर्ण सोडल्यार ही रचना कांय संपूर्ण. भुंय केदळा हलता, चंद्र केदळा हलता, सूर्य केदळा कालो जाता सांगूंक साध्य ना. तो एकलो मात्र संपूर्ण परिपूर्ण. ताका एकल्याक मात्र हमेशा यूज करा, बाकी पुरा यूज एंड थ्रो करा. चायनाचे सिस्टम करा ह्या संवसारी वस्तू खातीर. मोगाळ भावा भयणानो, खंयची वस्त तुका राखोंक शकताय, कितली मोलादीक जावं दी. हिंदीत म्हणटात दुनिया दुनिया बोलने का बंद करो, दुनिया बनाने वाल्या का पीछे जाओ म्हणून. कितें म्हणटात?
ये दुनिया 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 बोलने का बंद करो, दुनिया बनाने वाले का पीछे जाओ. थोड्या तेंपा पयलें तो मरण पावलो राकेश झुंझुनवाला म्हणून तुमी नांव आयकलां गी? राकेश झुंझुनवाला म्हणून स्टॉक मार्केटाचो किंग, शेअर मार्केटाचो किंग, हजार करोडाचो धनी आसलो व्हीलचॅरार. काय आसलो? व्हीलचॅरार एकच एक मेळ ताका उबें रावंक काडूंक जायनासलें. न्यूज चॅनलाचो एकलो एक दीस ताजे लागीं इंटरव्यू घेवंक आयलो. सर तुम्ही हजार करोडांचे धनी कशे लागता तुमकां दुडवांत? या दुडू कसो तुमकां संतोष दिता गी म्हणटाना ताणें म्हणलें कितले 1000 करोड आसून कितें फायदो? हे करोड म्हाका ह्या व्हीलचॅरांत एक घडी उबें रावंक तांणी दिवना, तांच्या त्या दुडवा वरी जायना म्हटलें ताणें. व्हीलचॅरार बसून आसलो तो बसूनच रावलो, थंय ताणूच तो मरण पावलो. ह्या दुडवान 1000 करोडान एक घडी ताका उबें रावंक दिवना ताच्या पांयार. आज तुका आनी म्हाका कळीत जाय जे मोगाळ भावा भयण्यानो, जेजून म्हणला न्ही गी दुडवाचोय देवाचोय मोग करूंक. देवाचो मनीस कितल्या पयशांच्या वेव्हारांतून फाटी उरता तें बरें. देवाच्या मनशाक पयशांचो वेव्हार संबंध जाल्लो न्हय. कितलो पयशांच्या वेव्हारान तूं पडताय तितलो तूं संवसाराचो गुलाम जातलोय. देवाच्या आत्म्यांत तूं पयस जातलोय. आज हर एकल्या देवाच्या सेवकांक देवाचे मोगाळ भावने देवाचो संदेश जावन आसा. देवाच्या सेवकांक पयशांचें लेखपत्र ना. तें तुका संवसाराक ओडटलें, तें तुका देवाच्या मोगांतल्यान भायर घालतलें. हेजेर प्रवादी उबे रावलो, आत्मो येतलो, तो आत्मो तुजेर म्हजेर देवान येवचो ना. आमी संवसाराचे गुलाम जावन हांगा उबे रावल्यार येना तो आत्मो. हेजेकेलाक म्हणलें उबे राव, म्हजो आत्मो येतलो. पूण देवाच्या मोगांत त्या भावार्थांत उबे रावतना तो आत्मो येतलो ना जाल्यार तो आत्मो येवचो ना. आमचें उलोवणें आमचे काणयो आमी सांगून वचचें पडटलें. आयकतल्या लोकांक कांयच फरक पडचो ना. देखून ह्या संवसाराचो उपयोग करतले बिजनेस करतले न्हू म्हाका सांगूंक कांय बेजार ना. हांगा कितलीं भाव भयणी येतलीं इडली आयकूंक, पोळे आयकूंक, कैलोळ आयकूंक आसात पूण आज हांगा येनात. बंद केलां ताणें येवचें. तो एक दीस अचानक येतलो. हे इडले, हे पोळे आनी हे समोसा तुका आनी म्हाका राखोवंक शकचे नात. हे कांय राखना तुका आनी म्हाका. आज बिजनेस वेव्हार दुडू म्हणून आमी देवातान पयस गेल्या, पूण एक दीस आमी रडतले आनी तो वेळ आमकां कांय करूंक शकचो ना. वेळ उतरलो, वेळ मुखार वयतलो, कांय करूंक जावचें ना. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, देवाचें उतर अशें आसा. मागीर पाठयो रोमांकारांक बरोवन सांगता पळय 13-11 तितकेशें वाच. रोमन चॅप्टर 13 वर्स 11 वाच तितकेशें. हे सर्व चिंतना, हे सर्व चिंतना कसले वेळ घडयेक, कसल्या वेळ आनी घडयेर आमी पावल्या म्हूण तुमी जाणा जाया. देवाचें उतर आयकून आमी हें जाणा जायचे. कसल्या वेळ घडयेर आमी आयल्या. एकल्या लागीं वॉच आसलें खंय 500 रुपयांचें आनी एकल्या लागीं वॉच आसलें खंय 50,000 कोणा लागीं 500 रुपयांचें आसलें पळय ताणें 50,000 वॉच आसल्या मनशा लागीं विचारलें खंय म्हज्या 500चें तुज्या 50,000 फरक कितें गी म्हणून म्हज्या आनी तुज्या वाचाक. त्या ग्रेस्त मनशान म्हणलें खंय तुजें वाच तुजो टायम दाखयता, म्हजें वाच म्हजो टायम दाखयता. इतलेंच फरक. पूण देवाचें उतर आमचो सगळ्यांचो टायम दाखयता की दाखयना. हांगा असल्या हर एकल्यांचो वेळ कितलो, कसले वेळ घडयेक तुमी पावल्यात सगळ्यांचो वेळ दाखयता, टायम दाखयता. आनी मुखार आमी न्हिदेंतलो उठचो वेळ जालो. न्हीद येता की तुमकां? बाबा विक्रमाने सकाळी सांगलें पोरा न्हिदे वरवीं पाड जाला म्हणून. खंय पाड जाला? न्हिदे वरवीं. आज हांव न्हिदलो. न्हिदल्या कितें जालें? जागो आसलो जाल्यार सोडिनासलो. धरता आसलो देवाचो हात कसो जाकोब देवदूता लागीं झुजलो पळया सकाळ पर्यंत सोडूना. जागो आसलो जाल्यार हात हांव सोडचो ना. न्हिदल्या कडेन कितें केलें देवान एक बोर जिणभर उपाद रयले. मागीर कितले प्रॉब्लेम जाले. मागीर जाय आसलें न्हिदे वरवीं पुरा वायट. जेजूक म्हणलें पेद्रूक न्हिदा नाका म्हणलें वय मो. कितें म्हणलें? म्हजे सांगता एक वार म्हणे जागे रावंक तुका जावना गी म्हणलें. पळया मागणें करच्या वेळार न्हिदलो. कितें जालें? मागणें करच्या वेळार न्हिदलो. दुस्मान येतना उचांबळ जालो. धरूंक आयले जेजूक. उचांबळ जाल्लो कोण? पेद्रू.
शांती समाधानान ती घडी काडच्या बदलाक पोतांतले कितें काडलें आनी कितें केलें मुकल्याक गेले त्या हप्त्यांत फादर जेरी सांगलें बरें जालें पेद्रू खाली मासल्याचे पाकाटे तासून आसलो देखून खाली कान कातरिलो वय मू आमकां बरी कुंगडाचे गोमटे कातरून निगोत आसा वय मू आमच्या हातांत केमणे तालवार दिल्ली जाल्यार बळे सांगतात बळे गोमटीच उडयता ताका बिरमत कान पाकाटे मात्र काडून कळीत आशिल्ले देखून कान मात्र कातरलो आमच्या हातान दिलो जाल्यार मांडत नातलो पुराणे वरवीं मागणे करच्या वेळार न्हिदतात मगळ बाबडीनं न्हिदचो वेळात तुम्ही राती उसांबळ जाता तुमकां न्हीद पडची ना पेद्रूचीच जिणी तुज्यानी म्हजी मागणे करच्या वेळार मागणे केल्यार न्हिदच्या वेळार बरें समाधानान तुका न्हीद पडटा कांय प्रॉब्लेम ना खंयचे प्रॉब्लेम ना आज थोड्यांकी मागणे म्हळ्यार कितें ह्या भयणीन आतां मागण्या विशयान आमकां देवाची उतर दिलें वय मू वय की न्ही हांव एका थोड्या वर्सां पयलें ल्हानशा भुरग्याचो बड्डे दुबळें कुटाम एक 25-30 जाणां आसली एक म्हालगडो मनीस आयलो तो टॉनीक शॉपाक वचूनच आयिल्लो ताका मागणें कर म्हूण दिलें घरच्यांनी ताणें सुरू केलें मागणें राष्ट्रपती प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री IAS ऑफिसर ते पुरा जावन सगळी कातोलीक पयत सभा पाद्री माद्री बिस्पू आनी पावसाई पुरा जावन सगळें जावन मागीर मागण्यार असो मागणें करून तसा ते वाती दोनी पालवून गेले बड्डेचे वाती दवरले पालवून गेले भुरगे जाम येवन थंयत बसले आजे मागणे काबार जाणा मागणें करीत करीत आसा लोक जमान जमान लोक इलो बसलो लास्टाचे मागणे काबार जाणा कोण्णी उबे रावनात पुरा बसल्यात काबारत जावना तशेल्या मागण्यांक कांय तुमी हांगा बसून आयकातात पळया हें 8 वरां हाज्या परस सोडलें मागणें खंयचें ना मोगळ भावा भयणानो हें आयकून तुमी देवाचें उतर आयकून भावार्थान घट जातात पळया हाज्या परस वर्थ तें मागणें खंयचेंय ना हें व्हडलें मागणें देखून कितें म्हणटा न्हिदचो वेळ आयलो म्हणना कितें म्हणटा आमी न्हिदेंतले उठचो वेळ जालो न्हिदेंतलो उठचो वेळ जालो आमचें तारण आमी सत मानूंक सुरू करतना आसलेले मरण न्ही देवाचें उतर आयकत जाल्यार मरण ना कितें आसा थारण आसा मोगळ भावा भयणानो मरण ना आमकां कुडीक आसूंक पुरो तें सोडा तें सगळ्यांक आसा पूण देवा सांगात आमी सदांकाल जियेतली आत्म्याचें थारण जोडटली मोगळ भावा भयणानो ह्या थारणान तूं आनी हांव आसा आमकां सोडयलां गी सोडोंक ना सोडोंक बाकी आसा गी सोडय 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 म्हण भीक मागची गरज आसा गी सुडका दी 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 म्हण भीक मागची गरज आसा गी आमकां सोडयलां सुडकेची भीक मागोंक ना तुवें आनी हांवें घरांत बरयलें 15:5 पयली वळ सुडका दिल्या सोडोन दवरला गलेशियन चॅप्टर 5:1 आमकां स्वतंत्र दिवच्याक क्रिस्तान आमकां सोडयल्यान देखून कितें केलां आमकां 2024 वर्सां पयलेंच तुका म्हाका सोडयलां ह्या नितळ जिवितांत धाडलां सोडोन तुका म्हाका ह्या संवसारांत धाडलां आतां कशें जियेतय ताज्या वयर तुज्यान म्हजी न्हीद जातली सोडयलां बंद बसना कांय देवान तुका म्हाका सोड सोडला ह्या संवसारांत फ्री सोडलां वय मू पूण कसो जियेता ह्या सुडकेंत ताज्या वयर तुज्यान म्हजी न्हीद जातली एक दीस देखून तो वेळ उणें जाते आसा तुका आनी म्हाका आत्म्याचें कवर काडल्यार कांय ना मागीर उरना हांगा आमकां आत्म्याचें कवर आसा ही कूड आसा हें काडटास मागीर कांय उरना जडते खाली उबे रावंक आसा मागीर पाद्राबान तें बरयलां उबलो उबलो ओतमो मोजो उबलो रसनाराच्या पांयां ताळा रावलो झडतेक उबो रावलो शिक्षेक उबो रावलो हे डब्बे सोडते सीदा मागीर कांय काम ना 17 मातेवाचो वांजेला वस्वर 10-16 वळयका जेजू परतान आमकां 17 दिता देवाचो पूत आमकां 17 दिता मॅथ्यू 10:16 वाच पळया हांव तुमकां वागता मदें बोकरे कशे धाडटा देखून सर्पा बरी चतूर आनी पारव्या बरी सादे बोळे जाया कशें जायची सर्पा बरी कितें जायची पारव्या बरी कितें जायची हिंदीन सांगचें जाल्यार दिमाग चलाने का जगह में दिमाग चलाओ दिल चलाने के जगह में दिल को चलाओ खंय चतूर जायची तुवें आनी हांवें संवसारांत गुंतात पळया मार्केटींत संवसारांत शॉपिंग मॉलांत कार्यक्रमांत काजारांत असल्या फंक्शनांत आमी कशें आसूंक जाय चतूर आसूंक जाय चतूर बुद्वंत खंय आमी पारव्या बरी जायची घरा मागण्यांत
जमतींत रेतेरींत देवाच्या उतरांत आत्मीक माहोलांत येताना आमी कशें जायचे पारव्या बरी सादे बळे जायचे मोगाळ भावा भयणानो संवसारांत आमी चतूर आसूंक जाय पूण बदलाक आमी थोडी उलटा जाता हांगा इल्ल्या फुडें चतूर जाता ओ कितें सांगता पळय आं वो कोणाक तोंड दिता पळय आं हांगा चतूर जावची तुमी गरज ना हांगा सगळ्यां चतूर आसलो एकलो आसा तो उलयता मोगाळ भावा भयणानो हांगा कोणेय चतूर जावची गरज ना कोण चतूर आसा तो उलयता कोण चतूर देवाचो एकलोच सपूत स्वामी जेजू क्रिस्त तो तुका आनी म्हाका चतुरायन शिकोवन दिता हांगा आमी हर एकल्यानी कितें जाय सादे बळे पारव्या बरी जायचे आयकून जिरोवन आमी आमच्या सीदा घरा फाटीं वयचें एकलो शॉप आसलें खंय शॉप ताका दुकान आसलें त्या शॉपार अशें बरयल्लें खंय जाणा म्हळ्यार उसणें दिना तो रीण दिना नकद में डिस्को उदार में किस्को म्हणून नकद में डिस्को उदार में किस्को किस्को म्हळ्यार उणें करा जागो म्हणून ते दाळे ही खबर पुरा गांवांत पडली ओ मनीस कोणाक रीण दिना उसणें दिना म्हणून उलयता आसतना एक मालगाडी प्रायेची बायल मनीस आयिल्ली एक आनी ह्या भुरग्यां मदें उलयतना काले उलोवन आसात न्ही आंटी त्या आंगडीचो तो रीण दिना उसणें दिना ताणें बोर्ड घाला नकद में डिस्को उदार में किस्को म्हणून वैगी हांव ताजे लागीं रीण हाडटा म्हळें रीण हाडटा न्ही तो जबरदस्ती म्हाका दितलो म्हणटा अळे मागीर तुका जावचें ना ताज्या लागीं तूं झुजोवंक वचना गांवांत कोणाय की तो दिना अरे तिणें म्हळ्यार म्हजें कॅस अशेंच दवे जावना तूं वताक म्हाका प्रायज जाल्या एक्सपिरियन्स आसा म्हणून गेली ताज्या लागीं 5 किलो तांदूळ दी म्हणलें कोजो तांदूळ खंय घाल चोळे बॅग आसा बॅगान घाल मागीर परत्यान आनी 5 किलो मोठा तांदूळ दी म्हणलें खंय घालचो अळे ह्याच बॅगान घाल अरे ह्याच बॅगांत तुका कितें साहेब हांव पयशे दिता न्ही तूं घाल तुका कितें हांव विसता 5 किलो उडदा दाळ दी 5 किलो तोरी दाळ दी 5 किलो मुगा दाळ दी कितले केजी जाले ओट्टू 25 केजी जाले पुरो एकच बॅगान घाला एकच बॅगान मिक्स केला मागीर अळे इतले बील जातात बाय बील दी म्हटलें इणें म्हटलें म्हज्या घोवाक सांबाळ जाता 1 तारीखेर तुजे पयशे हाड दिता म्हटलें तुका गोत्ता आसा मू बरें गोत्ता आसा मू हांव कोणाक रीण दिना उसणें दिना न्हू बरें गोत्ता आसा मू सादच ना पयशे दिवन तूं आसा जे म्हटलें तिणें म्हळ्यार तर एक काम कर तुजो माल तूं रिटर्न घे म्हटलें इणें कितें केलां पुरो 25 केजी बरशिला मागीर वयत्यार चलते रावली दम्मा बाया पाटी दया कर घेवन वच पयशे 1 तारखेर दिल्यार पुरो ती सांगून गेली तो म्हाका जबरदस्ती दितलो आपोवन म्हणून आमी खंय चतूर जाळी संवसारांत आसा पुरा बिजनेस तो आमी कशें आसूंक जाय चतूर आसूंक जाय पूण हांगा देवा मुखार येतना आमी चतूर न्हय आमी तितले सादे बोळे जावन येवंक जाय की तें उलयता देव तें कपक्क करून आयकून आमी जिरोवन वेतेलीं जायचे ओडोली फादरचेरीन सांगलां तुमी तोंडांत न्ही जाल्यार मनांत म्हणी चिंतल्यान जाल्यार हो कोण म्हाका सांगतलो म्हळ्यार चिंतल्यान जाल्यार तुजी झडटी जातली मोगाळ भावा भयणी सत्राय देवाचें एकच एक उतर जेजूनच म्हणलें ती भोव मेरी सयत हांव पाळूंक चुकाना म्हणलें वय मू ताजो एक डॉट लेगून हांव पाळूंक चुकाना म्हणलें जेजू आमी सगळीं उतरांच घेवन सोडता सगळे संदेश शिकवणेच आमी घेवन सोडता आमी तितलें चतूर जायचे तितलें आमी खालतें जायचे जो हांव संवादाला वसर 5:40 आनी 4 ऐका जेजू पळया कसो उलयता जॉन चॅप्टर 5:44 जेजू कितें म्हणटा तुमचे भितर एकामेका थावन मान जोडचो म्हळ्यार तुमकां खुशी तरी एकल्याच देवा थावन मेलचो मान मात्र तुमकां नाका ओडोली फादर जेरीन सांगलां आमी कितल्या मनशांक लागीं जाता वळखता तितलेंच आमी ताका कितें करता ल्हान करता वय मू आयकलां मू कितले आमी मनशां चिडकता वळखता तितलेंच आमी ताका मागीर कितें करता बाबा हरिक्सनानी बरो दाखलो दिलो न्ही आमकां सकाळींच पयले वो देवाचो मनीस भावार्थी मनीस नितीवंत मनीस म्हणून आमी कितें करता लागीं सरता मागीर तांची जिणी पळोवन वो तसो गी अशी म्हणून आमी इल्लें फाटीं सरता पूण ताणें देवाचे जर कान दिला न्ही नितीवंत म्हणलो कोणूच ना म्हणून देखून मोगाळ बाबडी न्हू नितीवंत म्हणलो देव आसा की ना ताका आमी लागीं सरूंक जाता की जायना जाता देखून कोणाय की मनशांक चड आमी लागीं सरची गरज ना म्हणटा जेजूच म्हणटा देवातावन एकल्यातावन मेळचो मान मात्र तुमकां तुमचे भितर एकामेका थावन मान जोडचो म्हळ्यार
तुमकां खुशी तरी एकल्याच देवाक हांव मेळचो मान एकल्याच देवाक हांव मेळचो मान तुमकां नाका. मोगाळ भावा भयणीनो, देव मात्र संपूर्ण वय मो आमी आयकले, तो मात्र संपूर्ण. मनीस हांगा कोणी संपूर्ण ना. सदांकाल शाश्वत मनीस जावन जिवंतलो हांगा कोणी ना. मनशाक इल्ली बेजार जाल्यार ओडना, इल्लो मनीस पयस जाल्यार ओडना. पाद्रेबान बरें सांगलें म्हणून पळया, मनशांक बेजार जावची सोडा, रोबोटाक बरें बेजार जाली म्हणून. रोबोट न्ही, हांवें तें न्यूज वाचलें. अरे रोबोट आत्महत्या केलें. कित्याक केलें म्हणून तें न्यूज हांवें ओपन करून वाचतना आमकां नॉर्मली काम कितलें गोवोरमेंटालें, कारण 8 वरां वय मू, ताका 1 वार काम चड दिल्लें खंय. 9 वरां ताका ड्युटी दिल्ली. कामाचें वत्तड चड जावन, प्रेशर चड जावन ताणें आत्महत्या केली खंय. म्हाका पाद्रेबाचा शिकवण्यांचो चूड आसयलो. हांगा खंयचेंय संपूर्ण न्हय. न्ही तो कोणें तो रोबोट सोदून काडिल्लो तो आसा न्ही कोण तो ग्रेस्त मनीस. एलन मस्क आतां 12वें भुरगें जालें ताका सोबी भायर. हांगा तेणें सोदून काडिल्लें. आपूण व्हडलो मनीस म्हण तो चिंतून नासलो. आतां खबर मेळ्ळा जावंक पुरो ताका वय मू. आंटीन सुसायड करून घेतलें म्हूण. कांय शाश्वत न्ही हांगा. खंयचें इलेक्ट्रिसिटी, खंयचें टॅक्नॉलॉजी शाश्वत न्हय. सर पदवेदार देव एकलो मात्र शाश्वत सदांकाल. मोगाळ भावा भयण्यानो, ताजें आराधन करा, ताजी स्तुती करा, ताका महिमा दिया. आमी म्हणटा आमी महिमा देवया, देवाक महिमा देवया. रस करता सर्गा राजार, ताची स्तुती करया, आमी स्तुती करया. बसला तो सिंहासन, आमी महिमा देवया, देवाक महिमा देवया. रस करता सर्गा राजा, ताची स्तुती करया, आमी स्तुती करया. बसला तो. मातेवाचो अंजला वस्वर 4 वळो 10 आणि 11 आयकुया. मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 10 आणि 11 वाच. तेदवा जेसून म्हळें, सल हांगा सोंसयतना पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. मोगाळ बाबणी, तुम्ही जाणा तें घडीत कितें म्हणून सैतान जेजू लागीं येता आनी म्हाका नमस्कार केल्यार वो राज्याचो वैभव तुका दिता म्हणटा वय मू. जेजू कितें म्हणटा? सल हांगा सोंसयतना पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. जेजून सैतानाक अशें सांगू ना म्हाका नमस्कार कर आनी म्हजें आराधन कर म्हणलें की सैतानाक ना. मोगाळ भावा भयणीनो, जेजून देवाक मुखार दवरलें, जिव्या देवाक सरस्परा मुखार दवरलें, ताजें आराधन कर आनी ताजी सेवा कर. जेजू कितलो खालतो न्ही वय गे न्ही. बाबा रिक्सनाने मोइजेचो उल्लेख केलो सकाळी. मोइजे सगळ्या संवसारांत खालतो मनीस वय मू. तो केन्नाय देवाक विरोध वचोना या जायना म्हणून. संवसारांत मात्र मोइजे. सर्ग आनी संवसार सांगाता केल्यार सर्गार आनी संवसारांत खालतो कोण? जेजू. ताज्या तितलो खालतो कोणी ना. मोगाळ बाबा भयण्यानो, तो म्हणटा म्हजें आराधन करिनाका, म्हाका आराधन कर म्हणून, म्हाका नमस्कार कर म्हणून. बदलाक ताणें म्हणलें सरस्पराचें आराधन कर आनी सरस्पराची सेवा कर. पळया, आमी आतां करनासतना तें आराधन न्हय. हें आमच्या पिरगजेंत आराधन करतात पळया, तें आराधन न्हय. खरें आराधन म्हळ्यार कितें? जेजू कितें म्हणटा आसा सैतानाक जाणान की सरस्पर कितें म्हणटा तें मात्र कर. खरें आराधन जावन आसा देव तुका आनी म्हाका कितें सांगता पळया तें आमी करचें. अब्राहमान सरस्पराचें खरें आराधन केल्लें जाणात मग तुमी. बापायक सोड म्हणलें सोडलें, गांव सोड म्हणलें सोडलें, दायजांक सोड म्हणलें सोडलें, पुताक बली भेटय म्हणलें. ह्या प्रमाणे ताणें खरें आराधन केलें. कितें देवान ताका सांगलें तें पाळलें. हें जावन आसा खरें आराधन. आमी अशें आराधन करतना जेजू द्वारे बापाक महिमा जाता म्हणटा. ऐका 1 Peter chapter 4 verse 11 ऐका. पेद्रूचें पयलें 4:11 वेळ ऐका. अशें करतना जेजू मरिपात बापाक महिमा ऑटोमॅटीक जाता म्हणटा पळया. जो कोण प्रसंग करता तो देवाचेंच उतर कशें परगट करूं. जो कोण सेवा करता तो देवाचे सक्तेन ती करूं. हांगा एक अनुवाद सारको ना ह्यो कोंकणींत. कोण प्रसंग करता तो देवाचे उतर कशेंच प्रसंग करूं म्हणटा. कोण सेवा करता तो देवाच्या सक्तेन करूं म्हणटा. ते सेवा करचे देवाच्या सक्तेन करूं सारकें आसा.
पूण देवाचेंच उतर कशें परगट हें सारको अनुवाद ना येतो. तुमी कन्नड बायबल, हिंदी बायबल या इंग्लीश बायबल वाचल्यार तुमी कळटा. ಕನ್ನಡ ಬೈಬಲ್ ತಕ್ಷಣ ಬರೆಯಿಲ್ಲ, ಬೋಧಿಸುವವರು ದೇವರ ಹೆಸರಿನಲ್ಲಿ ಬೋಧಿಸಲಿ, ಸೇವೆ ಮಾಡುವವರು ದೇವರ ಶಕ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಸೇವೆ ಮಾಡಲಿ ಮುನ್. हिंदी बाइबल तुम्हें वाचल्यार यदि कोई बोले तो परमेश्वर का नाम से बोले, यदि कोई सेवा करे तो परमेश्वर का शक्ति से सेवा करे, जिनमें प्रभु यीशु मसीह के द्वारा परमेश्वर की महिमा प्रकट हो. महिमा और साम्राज्य युगानुयुग उसी का है. किसका है? परमेश्वर का है. देवाच्या नावान तू उलयताय, सरस्वराच्या नावान तू सेवा करताना जेजू क्रिस्ता मरिपात कोणाक महिमा जाता? बापाक महिमा ऑटोमॅटिक जाता. ताची महिमा परगट जाता. मोगाळ भाव भयणीनो, बापाची महिमा परगट जावचे म्हळ्यार कितें आमी जाणावंगी. जिणी आसली कितें जाता? जिवीत जाता. तुजें घर आसलें कितें जाता? कुटाम जाता. ही सभा, ही जमात आसा पळय, देवाचें मंदीर जाता. देवाची महिमा जर हांगा परगट जाली जाल्यार तुमी चिंता, हांगा रितेर कितल्या वरां सुरू जाता? 8 वरार. लोक कितल्या वरां पर्यंत हांगा येता? 9, 9:30, 10, 11 वरां पर्यंत येता वय मू. निजाय की सरस्वराची महिमा ह्या हॉलांत देवात जाल्यार 8 वरार आज न्ही, काल राती, एक दीस राती पयले येवन हांगा लोक उबे रावता लायनीर, व्हीलचॅरान स्ट्रक्चरान घेवन हांगा उबो रावता. सरस्वराची महिमा जर हांगा देवात जाल्यार, सरस्वराची महिमा देंवतेर तो जागो, ती जमत, ते हॉल, ते लोक असं सुराना. बदलावण येता. बदलावण कितें येता? बदलावण. देखून ताज्या नांवान उलयतना, ताका तुवें महिमा दितना, ताज्या सक्त्यान बरोवन सेवा करतना मोगाळ भावा भयण्यानो, जेजू क्रिस्ता उदेशी बापाक मान जाता, बापाक महिमा जाता. ओडोली फादर जेरीन सांगला, जेजून बापाची वळख करून दिली, जेजून बापाक महिमा दिली. आज ताणें तुका आनी म्हाका तेंच करूंक शिकयला. कोणाची वळख करून दिली? जेजून बापाची. कोणा विशयान ती सुवार्ता परगट केली? बापाची. पूण आज कितें जालें? देवाचें उतर आयका. उत्पत्तीचो बुक स्वर 6, 5वी ओळ आयका. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 6:5 पळया. देवूस चुरचुरता खंय मनशा विशयांत. आयका. पृथ्वेचेर मनशाचे खोटेपण सोडून येतले आनी ताच्या काळजान खोटी चिंतना शिवाय हेर कितेंच घोळा नातलेले म्हूण सर्वेस्परान पळयले. आमी हेजे केले प्रवादाच्या ग्रंथांत आज आमी आयकले. लोक कितें विद्रोही आनी हट्टी. पयलोय तसोच पळया. कसलें खोटेपण आतां, व्हडलें खोटेपण कसलें. कोणें जीव दिला, आत्म दिला, प्राण दिला, ताकाच तूं सत मानिनाय. हाजे परस सोडलें खोटेपण आसा गी? ना. हाजे परस सोडलें खोटेपण ना. एक फावटी एक धनी ताज्या सेवकाच्या घरा गेलो. धनी सेवकाच्या घरा गेलो. घरा वचून ताका काम आसलें मेळोंक वयताना ताज्या सेवकाच्या काम करता सेवकाच्या घरच्या वणटीर अशें बरयल्लें, 2 बच्चे सबसे अच्छे म्हणून. कितें बरयल्लें? 2 बच्चे सबसे अच्छे म्हणून बरयलें. ताका वाचून बारीक खुशी. अरे 2 बच्चे सबसे अच्छे, व्हेरी नायस. वाचून घेवन भितर गेलो. भितर वेताना भितर वचून उबे रावलो. 2 बच्चे सबसे अच्छे, घर में आया तो 6 बच्चे. वणटीर कितें बरयलां? 2 बच्चे. घरा भितर येतना कितले बच्चे? 6 बच्चे. अजब पावलो. मागीर त्या सेवकाक परत्यान आपयलें. नहीं भाई साहब, आपने दीवार पे लिखा है 2 बच्चे सबसे अच्छे, अंदर आए तो 6 बच्चे, ये कैसा? म्हणटाना ताणें म्हणलें, बॉस सही है, 2 बच्चे सबसे अच्छे, बाकी 4 बदमाश. बाकी 4 अभी इधर 2 से ज़्यादा है, 200 से ज़्यादा है. अच्छे कितना, बदमाश कितना? जीव दिल्ल्याक, प्राण दिल्ल्याक, श्वास दिल्ल्याक, आत्म दिल्ल्याक वळखानाय आमी अच्छे जायना. मोगाळ भावा भयणानो, आमी बदमाशाच्या लिस्टेर येवचे. कसली लिस्ट? असल्या मनशा विशीं देव चुरचुरलो म्हणटा. मुखार आयका. आपणे मनशाक रचलो म्हूण सर्वेस्पर चुरचुरलो. खंयच्या सगळो बायबल तुमी वाचा. मन जातीक रचून देव केन्नाय चुरचुरलो ना. चुरचुरला गी? मन जातीक रचूंक चुरचुरलो गी तो? कोणाक रचून चुरचुरलो? देखून हांवें एका शिकवण्यान सांगलें न्ही गी, तुका तुज्या घरा पुतान चड कश्ट दिल्यात की पेट्यान चड कश्ट दिल्यात गी म्हणून. म्हळ्यार पुतान खंय? पळया, पेटो बिरमो ती कडेन बांदून घाल्ले कडेन आसता वय मू. पुता बांदूंक जाता सांगलेन? तुका तुवें पुता बांदला, सोडल्या आपलो तो तुका बांदून घालता. हां पळया. आनी पूत मोगाळ बाबा आतां कली खंयची एक मन जात आसा. एक पोट भरतेर तुमी ताका दिया, ती खाता गी.
नाही सोडता आणि चलता. मनशाक पोट भरतेर दिया. जेवण आयला एक 10,000 रुपये ताका दिया. फुल्ल जेवण आयला ना आत्ता जेवलो पोट भरलें 10,000 नाका म्हणटा की म्हाका दिवन पळय एक पोटी. चेक करूंक आसा जाल्यार नाका म्हणटा की पोट भरल्यार नाका म्हणना मनीस. पोट भरल्यार तो लुडता, पोट भरल्यार पोटी मारता, पोट भरल्यार तो अन्याय करता. देखून मोगाळ बाबडीनो पळया, देव मन जातीक रोसून ताका चुरचुरे बगुनात आपल्या सारक्या मनशाक रोसून तो चुरचोरलो म्हणटा, चुरचुरे बगले म्हणटा ताका. आमकां आमचे गूण, आमची स्वभाव, आमची संवय, आमची साल पळोवन देवाक खुशी जायची की चुरचुरे बगाची. आज तुवें चिंती जे म्हजे विशयान देव खुशी पावता की चुरचुरता की म्हणून. इतलेंच बरो. हांव रेतीरेक वेता, देवाचो जर आयकता, हांव देवाचो भक्त जावन जियेता, देव म्हज्या विशयान खुशी पावता की चुरचुरता की म्हण तो चिंतून पळय. बस तितलेंच. चिंतून पळय. देखून रोमाकारांक बरयलें पत्र वस्त्र 12 पयली वड सांगता, देवान तुका आनी म्हाका काकूळतो दाखयला. देखून आमचें समर्पण संपूर्ण आमी खालतें जावया आनी संपूर्ण समर्पण करया म्हणटा. रोमांचे 12:1 आयका. तर भावानो, देवान आमचे वयर दाखयलेले वोट काकुलती सौकडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका मानता तसले एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिसय. कितें करीचे आमी? जावंक पुरो येदोळ पर्यंत आमी संवसाराक समर्पण दिल्लें, पूण आसतना हांव कोणाक समर्पण दिता? देवाक समर्पण दिता. आनी देवान कसली काकूळ दाखयला म्हण तुमी जाणात वय मो. सकाळी आमी आयकलां, आमकां आनी कांयच करूंक सकत नातल्या वेळार ताणें आपल्या एकल्याच पुताक दिला आनी तुका आनी म्हाका पथकांतलें सोडयलां, शिक्षेंतलें सोडयलां, शिरापांतलें सोडयलां. ही काकूळ तर तुका आनी म्हाका ताणें दाखयला मोगाळ भावा भयण्यानो. ह्या खातीर आमी संपूर्ण कोणाक? सरेस्पराक समर्पीत जायची. कोणाक? सरेस्परा देवाक संपूर्ण समर्पीत जायची. समेल प्रवादीचें नांव आयकलां मू. तो कसो समर्पीत जाल्लो सरेस्पराक? संपूर्ण समर्पीत जाल्लो वय मू. आनी संपूर्ण समर्पीत जाल्ल्या समेल प्रवादा विशयान बायबलांत अशें बरयलां, सामुएल प्रवादी आसता पर्यंत इस्रायलांत शांती आसली म्हणून. तो आसता पर्यंत इस्रायलांत झुजा नासली. सामुएल प्रवादी आसता पर्यंत देवान दर्शनां दिलीं, देव ताजे लागीं उलयलो. आनी सामुएल प्रवादी आसता एक सावलाची राजवडकी थीर आसली. कित्याक म्हळ्यार देव प्रवाद्या लागीं उलयतलो, प्रवादी येवन साऊल रायाक कितें दितलो? आयडिया दितलो. अशें चलय म्हणून. निमाणें देवाक विश्वास रावलो. सामुएल प्रवादी कितें जालो? मरण पावलो. मरण पावतकीर देवाची दर्शनां कितें जालें? उणें जालीं. देवान दर्शनां दिवची उणें केली. सावलाची राजवडकी हालोवंक लागली. आतां देव उलयना. कितें करचें? देव कित्याक सावला लागीं उलयना म्हळ्यार सावलाचें संपूर्ण समर्पण देवाक नातलें. मनशांक तो लागीं जाल्लो, ग्रेस्कायक तो लागीं जाल्लो. देखून निमाणें देव उलयना. आतां कितें करचें? सावल माट मंत्रां बुतां प्रेतां करच्या स्त्रिये लागीं वेता, थंय उलोवंक सुरू करता. कित्याक म्हळ्यार खंय तरी उलोवंक जायची न्ही गी. देव उलयना जाल्यार देवचार उलोवंक सुरू करता. हें दाखल्या खातीर खंय तरी तुका उलोवंक जायची. देवान उलोवचें बंद केलें, आनी एक जागो तूं धरतलोय. पूण तूं आनी हांव देवाक संपूर्ण समर्पण जाताना मोगाळ भावा भयण्यानो, तें आत्मीक बलिदान जातलें. आनी देव दर्शनां दितलो, देव उलयतलो. देवाच्या एकवटान तो तुका आनी म्हाका दवरितलो. दवरता की ना? दवरिता. भिये नाकात. कश्ट दुख विघ्न अनवर आयली म्हणून देव निवारता म्हणटा. साम 147:3 वाच. किर्तनाचो बुक वस्वर 140 आनी 7 तिसरी वळयका. देव निवारता. सरस्वर त्या खातीर आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. फापसल्ली काळजां तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता. तुमी घरांत एक ल्हानशें भुरगें आसा म्हणजे नेणटें काल्या म्हणटात आमच्या सिया बरी जिया बरी ल्हान बाळ आसा म्हणजे तें बाळ पडलें, हाताक लागलें, घाय जालो, रगत आयलें हाताक. रगत आयिल्लें भुरगें पयल्या कोणा सरचें धांवता? बघ आवय सरची न्हय, न्हय बापाय सरची न्हय, ताजो चड कोण मोग करता पळया ताजे सरची ते धांवता. जावंक पुरो आजी, आजो, आवय, कोणी चड मोग त्या भुरग्याचो कोण करता तें भुरगें रगत घेवन त्या मनशा लागीं धांवता. आवय लागीं थोड्या आवय भुरग्यांक पळयला जायना, थोड्या आवयांक तें भुरगें वता गे आवय लागीं. तुमी म्हणटात न्ही आवय लागीं ना, आवयन मोग केला मात त्या आवय लागीं धांवता, बापायन मोग केला मात त्या बापाय लागीं धांवता. एक आजी सोडा, शेजारच्यांनी कोणें मोग केला तें भुरगें पयलें शेजारा घरा धांवतलें. खंय ताका मोग मेळटा थंय तें धांवता. आमकां कोणें मोग दिला? बापान, बाबान काण उतार दिला आमकां सकाळी वय मग. बापान ताच्या पुता मुखांतर मोग दाखयला, घाय आमचे गूण केल्यात.
देखून आमी ओडोली म्हटलें बापय तूं आमचो बापा सर्वांक ओडा मोगान परजेक पळेवचो बापय तूं आमचो बापा सर्वांक ओडा मोगान तोच सर्गीचो बापय तुजें म्हणजे पापसाल्लीं काळजां बरी करता आमचे घाय गूण करता आमी खालती जावन ताका आयकव्या तो आमच्या बऱ्यापणा खातीर सांगतना आमी आयकव्या हें जिवीत आमी हर एकलीं जोडून घेवया तेंच भाग देव आमकां फावो करून दी बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.